Welcome. You are watching First View Go News. Today, we're diving into an important issue that's stirring conversations across Goa. The Revolutionary Guns Party has issued a strong warning about a statewide protest against Section 39A of the Town and Country Planning Act. This section has raised significant concerns among the villagers of Kirka, Palam, and Shradao, who are standing together to voice their apprehensions. Local leaders, including Ali Virish Borkar and Govind Shiradkar, are stepping up to challenge the Goa government, highlighting issues of corruption that they believe are undermining the interests of the community. It's crucial for us to pay attention to these voices, as they represent the hopes and frustrations of many who feel unheard. Let's stand in solidarity with those who are fighting for a better future for Goa. Your voice matters, and together we can make a difference. If you found this information valuable, please consider following us for more updates on this important topic. Thank you for being part of this conversation. प्रेस भावांक मायमोगाचो येवकार देवी सातेरीक नमन करून देव नागेश नमन करून तशेंच सगळे पाये गांवतले आनी कुर्का गांवतले राखणदार सगळ्यांक नमन करून आयज आमी सगळे जमल्या पाये गांवचे लोक तशेंच कुर्का गांवचे लोक एक कारण तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ते म्हणजे 39A ज्या 39A अंतर्गत या सरकारान आमच्या गांवकारांची आमच्या गोंयकारांची आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांची आमच्या ट्रायबल समाजाच्या लोकांची जमनी ज्यो आसा दोंगर जे आसा ह्या दोंगर कन्वर्जनाक घातलेले आसा लँड यूज चेंजाक घातलेले आसा आयज आमी पळयता की हो सरकार आनी सरकाराचो मुखेलमंत्री सरकाराचो टीसीपी मिनिस्टर हे भायर सरोन भाशणां व्हडली व्हडली दिता भाशणांनी ते इतलेच म्हणटा आमचो सरकार गोंयकारांक लागून आसा आमचो सरकार माझे घर योजना जी आसा ही गोंयकारांक लागून हाडलेली आसा आमचो सरकार सगळ्यांक एकटे घेवन फुडें वयता हांव ह्या सरकाराक ह्या मुखेलमंत्र्याक आनी ह्या टीसीपी मिनिस्टराक विचारपाक सोदता जेन्ना तुमी हे लँड यूज चेंज 39A अंतर्गत तुमी जेन्ना घातले तेन्ना ह्या लोकांक ह्या गांवच्या लोकांक जे गोंयकार ते मुळाचे गोंयकार जे ट्रायबल भाव आमचे भयणी आमच्यो जे लोक कसून आमच्यो जमनी वयर काडलेल्यो आसा ह्या बहुजन समाजाच्या लोकांनी गोंय हे फुडें हेल्लें आसा आनी प्रत्येक बहुजन समाजाचेर आयज अन्याय हो बीजेपी सरकार करता ह्या बीजेपी सरकारान गोंय कशें काबार करपाची हेची सुपारी घेतल्या आयज दिल्लीन रावन थंय जो पंतप्रधान आसा तो थंय हांगा कठपुतलींक चलयता हे जे दोग जाण आसा मुखेलमंत्री आनी विश्वजीत राणे हे दोगूय थंय रावन जे अशें करून चलयता पळय ते थंयच्यान चलता कित्याक आयज सगळे भायरसून व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी गोंयांत येत आसा आमी पळयता जेन्ना नोटिफिकेशन आउट जाले तेन्ना चडशे 90% जे आसा ते भायल्यांची नांवां आसा भायल्यांच्यो कंपनीज आसा गोंयकारांच्यो न्हू आनी ह्या भायल्यांक लागून सपोर्ट करपाक ह्या भायल्यांक गोंय विकपाक आनी ह्या गोंयकारांक सोंपोवपाक ह्या बीजेपी सरकारान हो कायदो हाडलो आनी जेन्ना ह्या विधानसभेन हो कायदो हाडलो त्याच दिसा हांवें सांगलें की गोंयचे सर्वनाश करपाक लागून हो कायदो हाडलेलो आसा गोंय सोंपोवपाक कायदो हाडलेलो आसा त्या उतराक ह्याच डीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणेन म्हटलें 39 जाणांक हो कायदो मान्य आसा तुका एकट्याकूच कित्याक विरोध आसा हांवें त्या उतराक सांगलें हांव ह्या आमच्या गोंयकारांनी सामान्य गोंयकारांनी ज्यांच्यानी ₹1 घेयनासतना म्हाका निवडून दिला त्या गोंयकारांक रिप्रेझेंट करता ह्या गोंयकारांचो आवाज म्हणून विधानसभेन हांव रिप्रेझेंट करता आनी ही कर्तव्य हे माझे कर्तव्य ही माझी कर्तव्य निष्ठा जी हांव पालन करता आनी तेका लागून ह्या विधानसभेन गेल्लो आसा हांव तुमच्या भशेन ते इलेक्शनाक पयशे वाटपाक तुमी चवथीक पयशे वाटपाक दिवाळेक पयशे वाटपाक ते तुमची सामग्री वाटपाक तशें करून आयचार कोणाकूय एक दीस पासून कोणाक कितें वाटलां जाल्यार पण हांव तेंच्या वांगडा उबो रावला तेंच्या गांवाक लागून आमच्या गांवाक लागून आमच्या गोंयाक लागून आनी सदांच आमच्या गोंयाक लागून हांव उबो रावतलो आमी पळयता की गोंयभरान डिस्ट्रॅक्शन हे चालूच आसा आतांच गोविंद बाबान सांगलें की कशें कशें गोंयचे गांवांचे गांव हे नश्ट करपाची सुपारी ह्या
विश्वजित राण्यान आणि ह्या मुखेलमंत्र्यान घेतलेली आसा. जेन्ना जेन्ना आवाज ह्या गोंयकाराचो उबो जाता, जेन्ना जेन्ना आवाज हो भायर सरता तेन्ना खंय तरी फाटी सरता. हे म्हणटा आमी कशेय भशेन करतले, आमी करता ती दिशा आणि आमी करता ती पूर्व दिशा. म्हटल्यार आमकां आनी कोण आडोवपी ना, आमकां आनी कोण काय सांगपी ना. तांकां दिसता कितें आयज सत्तेर आसा, असलो मोद सत्तेचो मारलेलो आसा म्हटल्यार केन्नाच आमी पळोवंक ना. पुर्तुगीज येवन गेले, पुर्तुगीजान पासून इतली दादागिरी करूंक ना तितली ह्या सरकारान दादागिरी केल्ली आसा. आयज सामाजीक आयज सगळे आमचे दोंगर जे आसा ते काबार करपाक सोदता. हांव परत एकदां सांगपाक सोदता, कुर्का गांव जो आसा थंय 44/1 हो सर्वे नंबर आसा. ह्या सर्वे नंबराचेर तो दोंगर नो डेव्हलपमेंट झोन, नॅचरल कव्हर, ऑर्चर्ड लँड हे सगळें आसा. तशी झर आसा त्या सर्वे नंबराच्या सायडीकूच झर आसा. आणि तुमकां आनी एक सांगूंक सोदता, कुर्का बांबोलीम विलेज ही गोंयची नंबर 1 झरीच्या बाबतींत आसा. जे सगळ्यांकून जड झरी एकूच विलेजीन ती म्हणजे कुर्का बांबोलीम. हे आसून पासून हो सरकार त्या कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन सगळी परमिशनां ग्रांट करीत आसा. कालूच आमी गेल्ले कुर्का बांबोळे गांवांत आणि बांबोळेचे ते कशें एन्क्रोचमेंट करून, इनलिगल एन्क्रोचमेंट करून हे ग्रँड हायत हॉटेल कसो तेंच्यांनी आपणाचो जो रिटेनिंग हॉल बांदूंक सोदता हे सगळ्यांक दितले. आणि तेजेर आतां स्टॉप वर्क ऑर्डर परत हाडल्या. हेच्या पयलूय हाडलेली, मात ह्याच सरकाराच्या डिपार्टमेंटांनी तांकां रिवोक केली आणि परत आमच्या सामान्य गोंयकारांक कोर्टान वयचें पडटा, आमच्या सामान्य गोंयकारांक एनजीटीन वयचें पडटा. हो सरकार गोंयकारांक लागून ना, हो सरकार भायल्यांक लागून. म्हजें नांव गोविंद शिरोडकार, हांव चिंबलचो. आमची गाकुवेद म्हणून जी संघटना आसा, गावडा कुणबे वेळीप आणि धनगर फेडरेशन, हेचो हांव प्रेसिडेंट ऑल गोवा. आयज परतून एकदां आमच्या गोंयच्या एसटी बांधवाचेर या सरकारान अस्त्र उगारलेले आसा. आणि एक गांव पाळे शिरदोन सारको ना निश्पत करपाचो यांच्यानी यत्न केल्लो आसा. आमी साबार गोंयान पळयता की वचत थंय हे आमचे एसटी बांधव आसा तांकां टार्गेट केले वता. आमचे गांव टार्गेट केले वता. आमच्या समाजात एसटी बांधवांक गांवांच्यान विस्थापित केले वता. आम्ही पळयता मरिना प्रोजेक्ट थंयसर आमचे एसटी बांधव उद्या घेवन ल्हान ल्हान जाळा घेवन आपल्या पोटापाड्याचो उदरनिर्वाह करताले. मागीर आम्ही मेळावली पळयले. मेळावली या विश्वजीत राण्याच्या राज्यान, त्याच्या ते वेगळे राज्य ते संस्थान, या संस्थानान जाका दिपाजी राण्याचो इतिहास आसा त्या संस्थानान आमच्या लोकांक मारडी हे पुलीस गेले. बाबा पळया तुम्ही, बाबा मी कितें मागता? अरे बाबा तुम्ही कितें व्हडलो प्रोजेक्ट करता, आमचो विरोध ना, परंतु आमच्या या एसटी बहुजन समाज जो आसा, आमचो भंडारी समाज आसा, खारवी समाज आसा, यांच्या पोटाचेर गाळो घालू नका. त्यांच्या संस्कृती कडेन तुम्ही खेळू नका. अर्थात त्या सातेरीचे देऊळ वता तो तेजेर मागीर आपले कोणा खांडेपार लोकवस्ती कितकी 200 फक्त, जमीन कितकी 10 लाख. ते बरे तरेन त्या जमिनीचेर आपलो उदरनिर्वाह करता. त्या डोंगराचेर तुमचे लक्ष होता, काही नजर पडटा, वेगळी नजर पडटा.
खंयसर तुम्ही गालो घालता. हे आमचे चिमला कितें चल्ला. IT पार्क आयलो आता मोल आणि मागीर 17 मजली बिल्डिंग प्रशासन स्तंभ. हे फक्त आमचे जे जीवन जाता. अरे तुम्ही म्हणता मरे इतिहास बरयल्लो आसा मरे की ह्या एसटी लोकांनी गावड्यांनी गोंयान गांव वसयले म्हणून आणि हे गांव उदरगती काडले म्हणून हे तुमच्या खातीर आमी हे सगळे वैभव तयार केले. खंय आमचेर असो तुम्ही अन्याय करपा खातीर. अरे तो पांय घेवप पळया कितको सुंदर. एकदम त्या डोंगराच्या पायथ्याशी बावले आमचे सगळे आदिवासी लोक ते गुन्हे गोविंदान नाचता. कितें कितें ना त्या गांवांत कल्चरल कितें ना. जागर जाता शिगमो जाता सगळे भक्तिभावान सगळे हे करता. आणि जेन्ना या 39A अंतर्गत जो नो डेव्हलपमेंट स्लोप जो आसा तेका जर तुम्ही मान्यता जर दिली जर जायत जाल्यार ते कितें जातलें याची कल्पना हे PCBचे अधिकारी त्यांच्यानी ते वचून सायडी वचून पळयला काय तुमच्याकडे कितें पेपर धाडटाय हे सगळे बिल्डर हे आसा ते कितें सांगता ते ऐकून तुम्ही सगळं मान्य करता. हय अरे तुमच्या त्या कोण आमचो तो विश्वजीत राणे अरे बाबा सायडीर वचून पळय रे. तो आमचो बिरबल अकबर यांची हे घ्या तुम्ही. ते कशा राज्य करताले ते वेश बदलून जाताले लोकांची सुख दुःख जाणून घेवपा खातीर. या आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंताकून सांगू शकता तुझा मिनिस्टर तुका घालता प्रपोजल आणि तू दोळे बंद करून सगळे ते एक्सेप्ट करता. जय श्री गणेश आणि जय श्री सातेरी देवी. आयज पाळे गावचे तशेंच कुर्गा गावचे तरणाटे भुरगे जाणटे बायलां अशी सगळी आमचे एकठांय येयल्ली आसा. तशेंच गोंय गोंयच्या सगळ्या लोकांक खबर आहा की हो जो नोटिफिकेशन आसा हो 25 तारखेक सप्टेंबराक 2025 आउट जाल्लो. कायद्यान हे नोटिफिकेशन गोंयच्या हिता खातीर आसूंक जाय पूण हे आयज आमचं नोटिफिकेशन गोंय जालें गोंयच्या हिता खातीर ना. हे गोंय कामार करपाक गांव कामार करपाक हे नोटिफिकेशन काडला. आमच्या गांवांत आयज आमच्या सरावंडींग एरियेंत दोंगर आसा. सर्वे नंबर 53/1, 53/2, 53/4, 54, 55 तशेंच 42/1, 42/2 तो असो गांव सांबाळून दवरलेलो तो गांव उरतलो काय ना हे प्रत्येकाच्या मनात भंय पडलो. आमी भुरग्यांनी येवन तशेंच सगळे लोकांनी गांवचे येवन अवेरनेस स्टार्ट केली. गांवागांवांत मिटिंगी घेतल्यो. तशेंच प्रत्येक पेपराचेर आयज सायन मारून जे तेंचे काळजासून जे जाणट्यांनी सांगला की हो गांव फुडले पिढयेक उरोंक जाय हेच्या खातीर ऑब्जेक्शन तयार केली. आणि आयज आमी अरावंड 521 सुमार लोकांचे सायनी घेवन आयज TCB इन्व्हॉल्व करपाक येयला. जशें आमी डोर टू डोर करताले आमकां आमचे जाणटे सांगताले आमी हो गांव बरे निसर्गान बरो न्हंयांनी बरो तळयेन बाय आमचे पर्यावरण बरें ग्रीनरी भरलेले पयलेले बायोडायवर्सिटी आमच्या सरावंडींग एरियेन भरलेले पयलेले. तो गांव जसो आमी पयलो तसो ह्या भुरग्यां खातीर फुड्यान उरतलो काय ना हे आमकां जाणटे विचारपाक लागले. आमचे कडेन जाणटे सांगपाक उत्तर ना जाले कित्याक हो गव्हर्नमेंट आमचो गांव तसोच फ्युचर जनरेशन काबार करपाक उठलाय. आमचो गांव पळयतलो जाल्यार पाळ्या गांवांत 95% ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा. तशेंच ऑफिशियली गॅजेटाचेर पळयतलो जाल्यार 52.24% आमचो पाळ्या गांवांत ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा. गांवांत डेव्हलपमेंट जावचे तशेंच गांवांत ट्रायबला खातीर हिता खातीर कितें तरी घडचे भरपूरशे आमच्या गांवांत स्किमी मेळटा. तशेंच फाटल्या दिसांनी सेंट्रल ट्रायबल मिनिस्ट्रीन एक इनिशिएटीव घेतलो की जे मॅक्झिमम ट्रायबल एरिया आहा हिंगा बरो सुदार दिवचो. पूण हे
फाल्यां समज जर तर आमचे वयर कन्स्ट्रक्शन येयली दोंगर काबार जाले जाल्यार हे फुडले पिडयेक उरतले काय ना आमचे पॉप्युलेशनय काबार जातले आणि तिचे पॉप्युलेशन वाडटले आणि हे सगळे जावन आसतले देवरिकार गोंयकारांची ना आनी आमच्या गांवच्या जाची ना. My TCP department till now you have not done it. Why you have not done it? You have not done it. I am telling you this thing that because of this builder thing you have not done it. So Maka, I can't understand. Like you are saying that board will do. I want the petition of the board. And I am telling you, whoever has done before this also, they have tried to do the changes, they have tried to do a lot of things. They are no more. Because this entire stretch belongs to God and everybody is worshipping Devi Sapeli. You might be knowing Devi Sapeli. And whoever, no, I am telling you why. Your minister doesn't know. I told him in the assembly that you don't mess up with these things. Before that also, they had tried to construct something long back. This thing, Palin Lake. You can understand the sensitivity. It is not just what you are doing, converting. There is a sentiments connected to this place, which you all don't want to understand. You all are directly, like the board is directly passing what you want to say. The board is directly passing. But you have not reached out to the people. When you are taking suggestions, it is your responsibility to reach out to the people and understand the particular area, what exactly is there on that area. But I don't know why you are doing this. Then there is a sensitive places are there. You will have to understand, you have to realize that we have to be with the people, not with these mafia leaders who are. I am not talking about the environment concept, but this is very important. We are here to raise our objections. With village, with ST representative, both the villages, Kuka and Palin villages are together. Others from Amali also, they have also come together. We have objected on survey numbers. We have approved some of the survey numbers. And these survey numbers you have recently put up and on 24th is your last day. Correct? So, we want that this should be rejected. I am warning you, this should be rejected. Both Kurka as well as Palin Shilda. Otherwise, I don't know what will happen. And from the villages, I will tell you. I will tell them, and along with the villages, we'll go to the God. We'll put our Garane. And we'll keep this. You know what is Garane. So we'll worship our God, we'll call our God, we'll say that whoever is doing these things, then you don't tell me what will happen. Please, this is my request to you, because you are understanding, you need to understand. Your board, I don't know what the board is doing, just give me the notification. Including 42/1 and 42/2. That also we have submitted. You have not, you need to revert it back. Because there is Matarichi Ghunti. That also we have mentioned. I mentioned in the assembly as well. Yes. You remember that? But you have approved it. And your signatures are there. You are sitting on. If you are sitting on this chair, you are representing the CP department. So it is your responsibility. Anybody will tell anything. You are right now sitting. You have your family. Nishta, I don't know what he is doing up to. Whoever tells you something, you don't sign on it. You think, you need to understand. You are a government representative. आमची गोंयची जे गावडा कुंडी वेळी जे ट्रायबल लोक जे आसा ताचो सो तुमकां जशें आतां सरान एक्सप्लेन कर प्लीज एक गोष्ट तुम्ही लक्षात दवरपाक जाय की गोंय जें आसा पळय गोंय जें हांगासर वसयलां न्हू ह्या गोष्टीचेर लोक अर्थान वचूंक ना
ज्या तुमच्या बोर्डाचेर मेजॉरिटी आसा तेंच्यांनी वचून ना माझ्या पूर्वजांनी सराच्या पूर्वजांनी एकल्या पूर्वजांनी आम्ही बसलेले आसा वा तें परशुरामान बाण मारून हें केलें म्हणटा पळय हें दिस इज अ मीथ. ओके, आयज चल्लां कितें खबर आसा गोंयांत, आयज चल्लां गोंयांत अशें जशें ते सरान सांगता ते प्रमाणे तुमी ग्रावंड रियलिटी आसा न्ही थंय वचून जे तुमचे बिल्डर लॉबी आसा हे तुमचे कडेन जेन्ना हें करता प्रोड्यूस करता तुमी ते ग्रावंडार वचून पळयना तें पळयना बाबा तो हेचो जी जागा आसा ती कशा प्रकारे तेजे हें आसा देवान तेजी निर्मिती कशी केल्ली आसा हे अशे अशे गांव आसा ते अशे तेज्या फायद्याशी कित्याक आसा कळ्ळें न्ही हेची सगळी स्टडी जावपाक जाय मॅडम कळ्ळें न्ही. आयज तुमकां खबर आसा ह्या क्षणांत जे जे सगळे आज जे चल्लेले आसा अन्याय अत्याचार जो आसा हो ट्रायबलांचेर चल्लेलो आसा तुमी पळय मरिना पळया मागीर ते चिंबला आतां मिली मोलाचो हें आसा थंय सगळी तुमी लावून ते कळ्ळें नाका कळ्ळें न्ही सगळे सगळे हो अडवळपा नांव घेता हांव हो अडवळपा सारको हो जो बिल्डर जो आसा न्ही पळय वचत थंय गोंयांत उच्चार मांडला कळ्ळें न्ही इतको उच्चार मांडला तेका कांयच पडलेलें ना. काणकोण कन्स्ट्रक्शन कितें हांवें जाल्यार पळोवंक ना म्हाजे हितून आयज पर्यंत म्हाजे हितून लायफान केन्ना गव्हर्मेंट प्रपोजला खातीर देब्याची सागोगराची यांची जागा कितें केल्ली म्हणून पब्लीक पर्पजा खातीर एक्वायर केल्ली म्हणून तुमी करता कित्याचेर करता फक्त आमी जे आमचे लायव्हलीहूड चलयता पळय काय न्ही तेंचे वॉन्ट्स कितें तेंच्यो गरजो कितें बारीक आसा तेंकां जर अशें कितें जर दिलें जाल्यार तेंचे मदीं फूड घातली अशें तुमचें हेंकां दिसता मिनिस्टरांक दिसता हेंकां सगळ्यांक दिसता आनी त्या प्रमाणे तुमी कितें करता वागता ग्रांटेड घेता. आतां सगळ्यांक प्रश्न करता जेन्ना तेंच्यांनी ऑब्जेक्शन दिली आमचें कर्तव्य न्ही एज ऑफिसर आमचें कर्तव्य न्ही तेंकां बाबा एक वळीचें उत्तर बाबा तुमचें हें आसा ती जे तुमी मागणी केल्ली ती आसा ती आमच्या कोर्टान मान्य करूंक ना आमी पळयतली मागीर तुमी आमकां म्हणजे नदरअंदाज करून ते आमचे सगळे सरान सांगले त्या प्रमाणे तुमी खंयचे कंप्लेन ते उडयता ती घालता ते व्हॅल्यू ना ते अशें ना पळय आतां तुमी म्हणटली कितें म्हाका खबर आसा एज लायक यू समटायम आय यूज टू ऑल्सो सीट मिटींग ते हांव हें करूंक शकना बट कशें आसा थोडे जे कांय हें आसतात ते तेंचे नदरेक हाडपाक जाय हांव पळय हांव तुजे कडेन डायरेक्टली उलयता तुज्या बोर्डान जे कोण बसलेले आसा काय न्ही हेंच्यांनी आमची फॅमिलीक नागरिल्ली आसा लुटला आमच्यो जमिनी आनी तेंचेच जे आतां न्हू तेंच्या पुर्वजांनी पयलीं लुटले आमकां लायक इट गोल रिकॉर्ड आनी तेंचे वंशज जे आसा न्ही उरले सुरले आसा ते आमचे सगळे ते वापरतात अशें तरेन म्हणजे आमी कोण कुत्री माजरां कसले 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 क्रिएचर आमी म्हणजे तुमच्या हितून आमकां रावपाक जाय बिल्डर जे कोण आसा तेंचे साठी ओके Yeah.